क्या हो गया? आग लग गया? इधर आग लगले जनरेटर कंपार्टमेंट मग बसपा ना गाडी. दाजी दाट रे, दाजी सरक दाट रे. कंप्लेंट फॉरवर्ड करा तुम्ही. खऱ्याने हे चलचे ना बरे. एक तर आमची पहिलीची ट्रेन घाला नाले हे बंद तरी करा. तुमची किती मागणी बिया? मागणी आहे ना. आमची पहिलीची ट्रेन बरी आली, ती लोकचे चलतली ती बरी आली. हे डेमो हाडून आमकां नाकाशेड करून सोडला हे डेमो नाकाच आमकां ऍक्च्युली. ही काढून भायर मार म्हणून सांग. ती खंयसर उगले कोणाक धाडपाचे तेंकांच धाडा म्हणून सांग. हे देखून 5 बॉम्बे परवडली डेमो. तेंचे कितले ट्रेन सर एक मिनटाक थंयसर हें चलता सुद्दां ट्रेनी चलता.